आयज आमी हांगा पळयता की रोड सेफ्टी अवेअरनेस फ्रॉम 8 सप्टेंबर टू 14 सप्टेंबर रोड सेफ्टी आमचो सेफ्टी वीक जो आहा त्या निमित्तान आमी अवेअरनेस करीत आसा प्रत्येक आमच्या गोंयकारांक की जे रोड एक्सिडेंट वाडटात हांगा त्या खातीर जितले रोड कल्चर आणि रुल्स एंड रेग्युलेशन सगळ्यांनी फॉलो करपाक जाय। त्या निमित्तान आयज सोशल वर्कर आमचे तारा मॅडम येयल्या की जे गायड म्हणजे जे पेरंट्स आसा तांकां गायड करपाक सोदता त्या खातीर आमी तारा मॅडम मातशें हें करता। कितें आसा खबर आसा तुमकां खबर आसा दर वर्सा प्रमाणे सप्टेंबर म्हयन्यात रोड सेफ्टीक लागून पुलीस डिपार्टमेंट हे कार्यक्रम करीत आसतात आणि तरी सुद्दां एक्सिडेंट हो जायत आसता। ताका बी मेन कारण आसा ल्हान ल्हान भुरगीं आज आमी पळयल्या आवय बापूयनी चेड्याक बायक चडोवपाकूय शिकयता चेडवां तरी घेयनात बायक पण चेडे भुरगे जे आसा इल्ले इल्ले भुरगे 10 वर्साचे 12 वर्साचे हे मुद्दम एखाद्या दुकानार वचपाक जाय बाबा वच रे ती बायक घे आनी अशें करून त्या भुरग्याक धाडटा चुकीचें आसा। सडनली समज एखादो मनीस फास्ट स्पिडीन येता आनी त्या भुरग्याक आपूच जावन जर तो भुरगो आपतालो तुमचो अपुर्बायेचो एक भुरगो आसता आनी कितें बरें वायट जालें जावं नाका पण एक चिंतुया आमी नेगेटीव बी असल्या कारणान चिंतप चड गरजेचें आसा। समज जर एक्सिडेंट जालो आनी त्या भुरग्याक कितें जालें खंय तरी मोडलो खंय तरी कितें जालें हॉस्पिटलान पडलो कोणाक त्रास हो तेज्या परस तुमी स्वता जावन बायक चलोवपाक शिकात आनी तुमी वचात त्या भुरग्यां कडेन बायक दिनाका तांकां कायद्याचें उल्लंघन करपाक दिनाका आनी ते वयताना भुरगे कितें करता नेटान बापायन आपल्याक मोटरसायकल दिल्या बाजारान वचपाक दिला जावं दुकानार वचपाक दिला म्हणून तो नेटा बरोबर वयता नेटा बरोबर वयताना ताका रूल एंड रेग्युलेशन कांय खबर आसना तो कशीय गाडी चलयता असल्यानय कितें जावपाक शकता। म्हणून आमचे रिक्वेस्ट आहा तुमकां भुरग्यां कडेन तुमी बायक दिनासतना तेंच्या जिवाची काळजी घ्या आनी समजा अशें कितें जाल्या उपरांत रॉंग सायडीन रायट सायडीन भुरगे तेंय बी पळयनात वयतात तेन्ना आवय बापायचेर कांय गुन्हा तेंचे नोंद करपाक जाता 2-2, 3-3 हजार ते भरचे पडटा सॉरी आतां तर 10,000 जाल्या। भुरगो जर एखादो बायक चलयता जाय आनी ताका जर कितें एक्सिडेंट जालें जाय बायकूय पुलीस आहा ते व्हरतात फायनूय मारतात भुरग्याचेंय नुकसान जाता जो कोण जेका एक्सिडेंट जाला तेकाय नुकसान जाता। पूण अश्यो सगळ्यो गजाली पळय आसा ते पेरंट्सांनी करचे न्ही अशें आमचें मागणें आसा। कितें आसा भुरगीं न्ही सांगल्यार तुमकां आयकना हांव पेंवचो ना हांव इस्कॉलाक वयचो ना म्हाका बायक दी म्हूण सांग आनी म्हाका बायक घे म्हूण सांग म्हाका चलोवपाक दी अशें करूनय भुरगीं घरा कडेन जिद्द करता हेंय बी आमकां पेरंट्स केन्ना केन्ना सांगता। अशा वेळार भुरग्यांक कावन्सिलींग करप तुमी गरज आसा तांकां तुमी दाखोवप आसता तांकां तुमी स्वता जेन्ना हॉस्पिटलान 105, 106 हे वार्ड जे आसा GMC थंय तुमी तांकां व्हरपाचें आनी तांकां दाखोवपाचें की कशा रितीनी हे बायकाचे एक्सिडेंट जावन कोणाची तकली फुटलेली आहा पांय मोडलेले आसा कशे पांय वयर करून बी दवरलेले आसा हे सगळें त्या भुरग्यांक कावन्सिलींग करप गरज आसा आनी तांकां दाखोवप गरज आसा। म्हजी जाल्यार मागणी आसा टिचरांनी एक क्लासाक तुमी एसेंब्लीन भुरग्यांक व्हरतात कित्याक तरी ज्ञान घेवपाक राजकारणाचें हें तुमी थंयसर न्ही हॉस्पिटलान 108, 106, 5 ह्या हितून व्हरोन तुमी दाखया बांबोलीन की भुरग्यांक एक्सिडेंट जाल्या उपरांत थंय कितें परिस्थिती आसता तें दाखोवपाची गरज आसा आनी अशा रितीन भुरग्यांक कावन्सिलींग करपूय चड गरज आसा। टिचरांनीय हितून दखल घेवपाक जाय पेरंट्सांनीय घेवपाक जाय आनी भुरग्यांनी हें घेवपाक जाय कित्याक एकदम पांय मोडून पडलो तकली फुटली जाल्यार आज इवन तुमकां सदां वखदां खावच्या परस शॉर्टकट ह्या गाडयेचो वापर आफ्टर 18 करपाचो आनी तितून बी रूल आनी रेग्युलेशन वापरून करप। आमी आतांच उलयतालीं तेन्ना आमी अशें म्हटलें की एखादर 100 मिटरा भितर तुमकां अशें रायट सायडीन वचूंक जाय जावं लेफ्ट सायड पयलींच तुमी तेजें सिग्नल मारपाक जाय ते सिग्नल तुमी गाडयेक मारता ती लायट दाखयता जाल्यार फाटल्या मनशाक कळटा की तो लेफ्टाक वचपाचो आहा रायटाक वचपाचो हें करिनासतना जायते गाडयो आपल्याक बिंदास फुड्यान पावल्या उपरांत दाखयता असल्यांनी फाटल्यान येता त्या मनशाक त्रास जाता आनी गाडी वचून ताका आपटाता असलें सगळें कांय करचें न्ही। सिग्नल पयलींच दिवपाचें तर तुमकां कांय लायटीचें बील येना जावं तुमकां कितें येना तितून ते पयलीं तुमी दाखयलें जाल्यार कितें जाता मोबायलाचेर धुंदीन आसता आनी सायड लायट मारपाचें विसरता आनी अशेंय करून तुमकां पळयल्या स्पिडीन वयतात तुमी आनी अशें त्या प्रमाणे एक्सिडेंट
आता सरकारान इतले रूम हे केल्या, रोड केल्या, खड्डे बिड्डे आसा ती वेगळी गजाल, आसाच खड्डे नासतना रोडूच ना, पण स्पीड व्हरप हाडप कितलो त्रास जाता. हांव 40 स्पिडीन गाडी चलयता, कित्याक म्हाका त्रास आसा म्हणून मानेक आनी हेका लागून हांव 40 स्पीड आनी सायडीन वयता. पण हांवें लोकांक पळयल्या की स्पीड पळय इतली वाडटा, त्या स्पिडीन दुसऱ्या मनशाक सुद्दां त्रास करता. अशें करून गाडयो काडटा आनी कामार टायमार वचपाक पयलीं भायर सरना आनी टायमार भायर सरता आनी मागीर लोकांक त्रास करता. तुमकां कामाक सुद्दां वयताना तुमी एक अर्दे वर पयलीं जर भायर सरले, तुमी सुशेगाद वयतले सगळे. तुमी हें चिंता, तुमी घरानसून भायर सरल्या उपरांत घरा कडेन तुमचो कोण तरी उगडास करता हें तुमी चिंता. तुमकां घरा कडेन कोण तरी उगडास करता हें तुमी चिंतूंक जाय आनी ताका लागून तुमी तुमचे स्वताची काळजी घेवन घरवाल्यांची काळजी घेवप हें तितलेंच गरजेचें आसा. थँक्यू मॅडम. मॅडम आयज म्हाका दिसता बरींतल्या बरी म्हायती दिली सगळ्यांक आमकां. आमी सगळ्यांनी म्हणजे विचार करपाची गरज आसा आनी आमची जी स्टेट आसा, ल्हानशी स्टेट आसा गोवा, ही एक्सिडेंट फ्री करपा खातीर आमकां सदीत मॅडमची गायडन्स आमकां हेल्प जातलो. तशें सगळ्यां कडेन मागता की ट्राफीक रुल्स एंड रेग्युलेशन्स आनी रोड कल्चर परत परत डेव्हलप करा, स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान, सामाजीक लेवलांतल्यान आनी घरांतल्यान प्रत्येक भुरग्याक रोड कल्चराची म्हायती दिवप गरजेची आसा. थँक्यू व्हेरी मच.